हांव काली पंचायत सरपंच बाळू रेकडो आनी आयज आमचे पंचायतीन म्हणटकीच गव्हर्मेंट हाय स्कुला हॉलान आमी आयज म्हाज्या घराचे फॉर्मां वितरण करपाचे प्रोग्राम दवरलो आनी ह्या प्रोग्रामाक आयज आमकां खूब लोकांनी प्रतिसाद दिलो आनी फॉर्मांय खूब लोकांनी व्हेल्या. म्हणजे फॉर्मां ते आमचे कडेन 4 भाशेन फॉर्मां आसा. म्हणजे रुखाचे आसा, गव्हर्मेंट लँड आसा, मागीर वनर म्हणून आसा, भाटकाराचे आसा, मागीर 20 प्रोग्रामाचे आसा आनी तशी फॉर्मां आमी आयज त्या लोकांक दिल्या. आनी ही फॉर्मां दिता आसतना आमचे मदीं एक्स सरपंच बबन गांवकर, मागीर आमचो एक्स सरपंच बावलो, मागीर आमचे मोहन अशे आमी आसलेले, आमचो कोंडो मांबर आसले आनी आमी ती फॉर्मां हांगा वितरण केली. आनी फॉर्मां दिता आसतना आनी वितरण करता आसतना खरेंच तर हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां धन्यवाद म्हणटा आनी आमचे गणेश भाऊ गांवकर हांकांय धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आज लोकांक खरेंच तर ह्या फॉर्मांची आनीक म्हाज्या घराची आज लोकांक सामकी अपेक्षा आसलेली आनीक ह्या लोकांचें सप्न कांय तेंपान पूर्ण जातलें आनी हेजे बद्दल हांव आमचे गोंयचे CM प्रमोद सावंत, आमचे गणेश भाऊ गांवकर, आमचे आमदार हांकां हांव धन्यवाद म्हणटा. आनीक येणाऱ्या आतां फुडें ही फॉर्मां दिल्ले म्हणून आमचें काम सोंपलेलें ना. आमी आमचे बबन आसा, आमी आसा, तांकां लोकांक ती फिलअप करपाक, मागीर तांकां डॉक्युमेंट्स काडपाक तांकां खूब काम आसा अजून. ते काडपाक आमी त्या लोकां बरोबर आसतले आनी इतलें सांगून दवरता. सगळ्यां पयलीं नमस्कार. हो एक कालेगांव खातीर आनंदाचो उत्सव आसा. कित्याक लागून कित्येक वर्सां हांगसर लोक रावतात आनी आमच्या गोवोरमेंटान BJP गोवोरमेंटान ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंतान काडिल्ली योजना म्हाजें घर हे जी योजनेचे आज फॉर्माचें वितरण केलें आनी लोकां मदीं एक उत्साह दिसून येयलो. कित्याक लागून उत्सव दिसून येयलो, आमचो कालेगांवचे आनी आज फॉर्म दिवपाचे आमी कालेगांवाक 4 नंबर आनी 5 नंबर हे वार्डांचे दोनीच वार्डांचे एक येवन फॉर्म दिवपाक केल्ले. तितूंत भितर आसले आमगेले आदली डेप्युटी सरपंच विलास बिचोलकर, तशेंच सर्व मानस आसलेले बाबलो खरें आसलो, कोंड्रेकर आसलो आनी स्पेशली आमी एडवायजर म्हणून एक आपयल्लो आमचो कालेगांवचो एक एडवोकेट उदयनाथ बिचोलकर, हेकाय आपयल्लो स्पेशली फॉर्मा बद्दल डिटेल सांगपा बद्दल. पूण कांय कारणास्तव आमचो आमदार आयलो ना. पूण आमदाराची विजन आनी आमचे BJP गोवोरमेंट डॉक्टर प्रमोद सावंताचे हेणी केल्ली लोकां खातीर एक बरी कार्य आनी BJP पार्टीन केल्ली हें बरी कार्य म्हणपा आतां आमची तरी गांवां पळोवपाक गेल्यार आमच्या वाड्यार गव्हर्मेंट लँडा भरपूर घरां आशिल्लीं. लोकांनी प्रतिसाद दिलो आनी फॉर्मां बरी व्हेली आनी लोकां खातीर एक बऱ्याची गजाल केल्ली आहा गव्हर्मेंटान. तेका लागून हांव पयलीं BJP गोवोरमेंटाचे धन्यवाद म्हणटा. आमच्या बारीक लोकांचे सर्वसामान्य लोकांचे एक आवाज गव्हर्मेंटा बरें पावलो आनी गव्हर्मेंटान एक फॅसिलिटी काडली. तेका लागून गव्हर्मेंटाचे लोकांनी खूब प्रतिसाद दिलो आनी हे लोकांचे प्रतिसाद तो असो कोण आयलो जेन्ना लोकांनी फॉर्म घेवपाक गर्दी केली आनी ती पळयतरीर आमकांय बरें दिसलें आनी गव्हर्मेंटान केल्ली येवजण खूब बऱ्यांची आनी हेका लागून हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे डॉक्टर भाऊ गणेश गांवकर हांकां धन्यवाद म्हणटा. म्हजें नांव विलास बिचोलकर. हांव पयलीं डेप्युटी सरपंच आसलो. आमी एक जबाबदारी घेतलेली कशी CMान आमकां सांगलेलें कितें ही म्हाजें घर जी स्कीम आहा ती सगळ्या पर्यंत पावया म्हणून. कित्याक CMाक हांगा कोणाकूच हें दवरपाची नासलें, कोण इल्लिगल कितें आहा तेंकां सगळ्यांक पावया, सगळ्यांक बेनिफीट दिया म्हणून. ते प्रमाणे आमी कितें केलें, आमी ZP इलेक्शनाक गेले तेन्ना आमी सगळ्या लोकांक सांगलेलें कितें आमी ती फॉर्मां हाडून दिवपाची जबाबदारी आमी करता आनी आमी सगळ्याची जबाबदारी घेता. ते उपरांत आमी कितें केलें, आमकां एक 4 दीस डिले जाले पूण आयज आमी हाडून आमी ती सगळी फॉर्मां डिस्ट्रिब्यूट करपाची चालू केली आनी लोकांचो म्हणटा सामको एकदम बरो प्रतिसाद मेळ्ळो हांगा आनी लोक भरपूर ते आजून आमकां थोडी फॉर्मां कमी पडल्या. हें सगळें करता आसतना कितें जाता पळय, CMान जेन्ना उतर दिलें म्हणून आमकां करपाक बरें. हेका लागून हांव सगळ्याच्या लोकांच्या वतीन आमचे CMाचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचें अभिनंदन करता. तशें तेजे आमचो जो पळय आमचो आमदार आसा, आमचो सभापती गणेश गांवकर, हेजेंय बी हांव अभिनंदन करता. कित्याक तेणी आमकां आयज ती सगळी फॉर्मां उपलब्ध करून दिली आनी लोकूय खूश जाले. आमच्या वाड्यान सुद्दां आमी मेजॉरिटी दिल्या सगळ्या लोकांक ZP इलेक्शनाक. आमच्या ह्या भवनाच्या सरपंचाच्या वाड्यान आमी मेजॉरिटी दिली. कित्याक लोकांनी आमचेर विश्वास दवरलो कित्याक हे आमचें काम करतले म्हणून. ते प्रमाणे आमी त्या कामाक आमी बांदील आसा, ते प्रमाणे आमी आयज काम करपाक स्टार्ट केलें. हेका लागून हांव BJP गोवोरमेंटाचे तशें डॉक्टर प्रमोद सावंत तशें आमचे आमदार हेंचें हांव अभिनंदन करता आनी अशीच तेंच्यांनी आमच्या गांवाची सेवा करपाक तत्पर रावचें इतलें म्हाका. म्हजें नांव आसा कोंडा लांबोर. हांव कार्यामळ कालेचो रेजिडेंस. आज हांव एक पयलो पंच मेंबर
आज हांगा फॉर्म डिस्ट्रीब्यूट करता थंय आयलो आनी ती अशी लोकांची गर्दी पळोवन म्हाका इतलो आनंद दिसलो की आमच्या CMान प्रमोद सावंत यांनी ही स्कीम काडल्या म्हजें घर ही इतली उत्सूक बरी आसा की सगळ्या लोकांनी आपल्या घर एक टांगटी तलवार आशिल्ली ती आपल्याक एक रेगुलरायज जावन घर मेळटली ही आशा धरून लोक भरपूर आयिल्ले आनी हे खरेंच हांव BJP गव्हर्मेंटाचे आनी आमच्या CMाचे आनी तशेंच गणेश भाऊ आमचे गणेश भाऊ डॉक्टर गणेश भाऊ आमदार आमचो सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सीचो हेजे एक बरें विजन आशिल्लें ते आज लोक पळोवन आमकां दिसलें की खरेंच गोंयाचें एक आमचें टांगटी तलवार घराची आशिल्ली ती एक पूर्ण जातली आनी हेज्या अंडर आमच्या CMाच्या अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंतच्या अंडर हे सक्सेसफूल जातले आनी तो फुडें खरेंच लोकांच्या आदाराक पावतलो अशी आशा धरता आनी ही स्कीम अशी चालू दवरतले म्हणजे पुरेपूर करतले आनी आपल्या सगळ्या लोकांक ही सक्सेसफूल जातली अशी आशा धरता.